आयज हांव आमच्या वेर्णासून येतालो आनी जेन्ना हांव दाबोली पावलो आनी ऑलमोस्ट एअरपोर्टाचेर पावपाक आसलेलो तेन्ना एक म्हाज्या फाटसून स्पिडीन एक गाडी म्हाका ओवरटेक करून गेली आनी ती गेल्या उपरांत हांव तेज्या फटाफट स्लो वयतालो आनी जेन्ना एअरपोर्टाचेर पावलो जाल्यार एअरपोर्टाच्या फुडल्यान एक बायल सायडीक आसली त्या बायलेचेर तेणी डॅश करून ती बायल उसावून रस्त्यार पडली आनी थंयसरूच ती हालना जाली. हांव गाडी स्टॉप करून पयले भायर देंवन जाल्यार हो भुरगो कोणून तो एक्सिडंट केलेलो तो मातसो थंय रावना, गाडी स्टॉप सुद्दां करना आनी तसोच गेलो. लोक ताका राव राव करतालो तो रावना. हांवें लोकांक थंय सांगलें की तुमी तिजी मातशी कॅर घे म्हणून त्या बायलेची. आनी हांव त्या गाडयेच्या फाटल्यान गेलो आनी त्या गाडयेक फाटल्यान वचून जेन्ना हांव शांतीनगर पावलो वर्णापुरी समोर तेन्ना आनी ताका हांवें ओवरटेक केलो आनी ताका स्टॉप करपाक ट्राय केलो. तरी पासून ताणें स्टॉप जावना. म्हाका ताणें परत कट मारलो आनी तो स्ट्रेट वर्णापुरीसून जो आमचो सड्याचेर जो फ्लायओवर वयता त्या रस्त्याचेर गेलो. हांव तेज्या फटाफट गेलो. तेमच्या वाटे वरसून हांवें एअरपोर्ट PIक कॉल केलो की अशें अशें इन्सिडंट जाला, थंयसर ती बायल पडलेली आसा, तिका एमर्जन्सी एम्बुलन्स आफय नाल्यार तुमी तुमच्या गाडयेन घालून ताका हॉस्पिटलान व्हर म्हणून. तशेंच हांवें वास्को PIकूय फोन करून सांगलें आनी जेन्ना मुर्मो गोवा जेन्ना त्या फ्लायओवराचेर पावलो तेन्ना हांवें मुर्मो गोवाच्या PIक कॉल केलें आनी सांगलें कित्याक अशें अशें इन्सिडंट जाला आनी तो भुरगो तुज्या एरियेन पावला म्हणून. आनी जेन्ना रविंद्र भवना कडेन वयता फ्लायओवर रविंद्र भवन एक रस्तो आमचो वास्को वयता देंवता तो बायणा देंवता तो आनी एक वयता तो MPन वयता. सो हो भुरगो त्या रस्त्याचेर गेलो. म्हाका दिसलो तो सकयल देंवतलो बट तो सकयल देंवना, तो डायरेक्ट तो MPच्या रस्त्यार गेलो आनी ते पोर्टान भितर. आनी जेन्ना तो MP कडेन गेलो थंयसर तो रस्तो एंड जालो, थंयसर ती बॅरिकेड्स आसा थंयसर तो उरलो फसलो. आनी थंयसर जेन्ना हांव पावलो ताका सांगलें ताका थंयसर स्टॉप केलो ताका PIक कॉल केलो मुर्मुगांवचे. जेन्ना पुलीस येयले थंयसर सगळे आमचे मुर्मुगांवचे पुलीस येयले ताका त्या भुरग्याक आनी ती गाडी जी एक्सिडंट तेणें केलेली ती टोटल गाडी डॅमेज जालेली ती त्या पुलिसां कडेन हांवें हँडओवर केली. आनी तेजे उपरांत पुलीस ताका घेवन हांगा वास्को पुलीस स्टेशनाचेर येयले की इन्सिडंट एअरपोर्टाचेर जाल्लो आसा. तेजे उपरांत एक खूब वायट दिसली कितें अशी न्यूज येयली. हांवें जेन्ना PIक कॉल केलो जॉन साहेबाक आमच्या एअरपोर्ट PIक की बाबा ती जी लेडी जे एक्सिडंट जाला तेजी कंडिशन कशी आसा काय म्हणून विचारपाक जाल्यार तेणें म्हाका सांगलें आमी ताका हॉस्पिटलान व्हेलें बट थंयसर तिका डिक्लेअर्ड डॅड म्हणून ब्रॉड डॅड म्हणून हाडली म्हणून. ती वाटेरूच पिड्ड्यार जाली म्हणून ती आयज एक बायल ना जाल्या. फक्त इतलेंच कारण हें करपाक लागून ऑन अ ह्युमॅनिटी ग्रावंड एक खंय तरी वायट दिसलें कित्याक एक्सिडंट जालें. एक्सिडंट हो जातात जेन्ना गाडी आमी चलता एक्सिडंट बट एक ह्युमॅनिटीन ग्रावंडाचेर तेणें ते रावूंक जाय आसलो. तो जो रावूना तें म्हाका खंय तरी वायट दिसलें म्हणून हांवें तेजो पाटलाग केलो आनी ताका खंय तरी म्हाका यश येयलें धरपाक मेळ्ळो तो म्हाका. तो भुरगोवूय खंय तरी म्हाका दिसता मध्य प्रदेशाचो. तो हांगा आपल्या वर्णापुरी खंय तेजी भयण रावता खंय ते भयणीगेर येयलेलो खंय थंयसर. आनी ती गाडी आसा ती वास्को रजिस्ट्रेशनाची आसा. ते गाडयेचो नंबरूय हांवें चलयता चलता काडलो आनी तो हांवें PIक धाडलेलो. सो अशें हें सगळें आसतना हे कंडिशन आसतना ताका हांवें धरलो. तेजे लागून म्हाका आतां PI आनी DYSPन आफोवन हाडलेलो कितें इन्सिडंट जालो कसो जालो आनी तांकां हांवें सगळो डिटेलान तांकां सांगलेलें आसा. बट म्हाजें एज अ कर्तव्य एज अ सिटीजन म्हणून नॉर्मली हांवूय सगळ्यांक अपील करता अशें जेन्ना इन्सिडंट जाता जाल्यार त्या मनशाक ऑन अ ह्युमॅनिटी ग्रावंड तेणें रावूंक जाय आसलो तो रावना तितलेंच म्हाका वायट दिसलें. आनी आयज ताका पुलिसां कडेन ताका दिल्लेलो आसा. थंयसर फुडले जे कायदो आसा लॉ एन जे आसा ते पुलीस पळोवन घेता. आय विटनस सांगतात की साहेब तुका ताणें 2-3 फावट कटूय मारलो म्हणजे ताका धरतना एक 10 किलोमीटर चेस बरो फास्ट आसलो म्हाका आयकता कितें. डेफिनेटली खूबच फास्ट आसलो तो कित्याक रायट फ्रॉम दाबोलीम टू एअरपोर्ट जेन्ना आमी पावले जाल्यार एअरपोर्टार जे डॅश मारलो पळय ते स्पीड तुमी मुद्दाम तेजी गाडी पळय एक मनशाक जेन्ना डॅश करता आनी जी स्पीड आसा पळय तेजें आख्खें बॉनेट एक सायड फूल पत्रो निखळून येयलेलो आसा. हांवें पळयला गाडी स्वता म्हणजे स्पिडीन तेणें मारली. ती लेडी जी कोण आसली ती म्हाका दिसता वास्कोची मांगरान रावता. ती मांगरान रावताली कोण लेडी ती थंयसरूच तिका व्हरता म्हळ्यार ती एक्सपायर जाली. आनी खरोच हांवें ताका 2दा ट्राय केलो स्टॉप करपाक ओवरटेक करून हांवें ताका ब्लॉक करपाक ट्राय केलो जाल्यार दोनीदा म्हाका ताणें कट मारलो आनी परत गेलो. आनी थंयसर पावल्या उपरांत तो हांगोलो नासल्या कारणान ताका रस्तो कळना तो MPच्या भितर घुसलो आनी तेच्या लागून तो सांपडलो. नाजाल्यार म्हाका दिसता तोवूय सांपडपाचो ना आनी तो खंय तरी MP रावपी तो उठसूट वयपाचो आनी हेजो खंय तरी शोश लागपाचो न्हू आनी पुलिसांकूय ताका खंय तरी म्हाका दिसता डिफिकल्ट जावपाचो हो मेळपाक. बट आयज खंय तरी फक्त इतल्याकूच लागून म्हणटा
एक्सिडंट मनशा कडेन चुकून जाता बट इतलें तो ह्युमिनिटी ग्रांटान तेजें रावपाचो तो रावना तितलें म्हाका खूब वायट दिसलें तेजें. 6:15 सुमार एक एक्सिडेंट जाल्लो एअरपोर्टा कडेन. तातूंत तो गाडी कोण चलयतालो टाटा निक्सॉन. ताजें नांव आसा सचिन चोपडा. आनीक त्या एअरपोर्टा कडेन एक ती बायल कोण राविल्ली तिचें नांव आसा सिद्धम्मा मदार, 60 years old. ती राविल कडेन ताणें रॅश एंड नेग्लिजंट मॅनरान ती गाडी चलयली आनी तिका डॅश केलो आनी ती स्पॉटारच अनकॉन्शियस जाली. आमी तिका हॉस्पिटलांत शिफ्ट करता तेन्ना ताका शी वॉज डिक्लेअर्ड ब्रॉड डेड एट चिकालेम हॉस्पिटल. सो त्या केसीन आमी ऑफेन्स रजिस्टर केला आनी एक्युजाक अरेस्ट केला. सर खंय तरी मुरगांवच्या एमएलएन खंय तरी एक्युजाक धरपाक ताचो खंय तरी एक हातभार अशें हय आमकां ते कॉल आयिल्ल्या ताचे कडल्यान PI मार्मुगांव आनी PI वास्कोकूय फोन आयलो. PI एअरपोर्ट दाबोलीकूय फोन गेल्लो तांचे कडल्यान आनी मागीर कळून आयलें की आमदारान स्वता ताका चेस करून आनी एक बरें काम केलें, एक असिस्ट करून पुलिसेक, नाल्यार तो एब्सकॉन्ड जावपाचो. आनीक चेस केल्ल्या कारणान आनी तो भुरगो असो उज्जैनचो मध्य प्रदेश तो ह्या गांवांत नवीन जाल्ल्या कारणान ताणें ती पोर्टाचो रस्तो घेतलो. ही वॉज नॉट सपोज टू टेक दॅट रोड बिकॉज दॅट रोड हॅज अ डेड एंड आनी ते बॅरिकेडिंग इट गोज इन पोर्ट एंट्री, पोर्ट एरिया. सो ताका खबर नाशिल्ल्या कारणान ही टूक दॅट फ्लायओवर एंड ही टूक दॅट पोर्ट रोड where he came to a dead end and the MLA could nab him and he thereafter handed over him to the police. Police were called to the spot. Besides his rash and negligent act, we have also added the offences sections for fleeing away from the spot, धावून गेलो म्हणून. आनी दुसरे जो कोण विक्टीम आसा ताका मेडिकल एड दिवपाक तो रावना आनी पळून गेलो. केन्ना एक्सिडंट जाता, एक्सिडंट म्हणटा तो केन्ना चुकून जाता, एरर ऑफ जजमेंटान जाता, केन्ना किंवा रॅश एंड नेग्लिजंट एक्टान जाता ड्रायविंगान. सो इन एनी मॅनर, इन एनी केस पयली जबाबदारी म्हणटा ते ड्रायव्हराची थांबपाची आनी त्या विक्टिमाक पयली हें करपा जाय, कितें असिस्ट करता, जो एक जीव वाचपाक शकता. आनी दुसरें म्हणटा ते पुलिसाक रोखडेंच इन्फॉर्म करपा जाय. सो हे दोन गोश्टी करना जाल्यार आतां लॉय मातसो स्ट्रिक्ट आसा ह्या बद्दल आनी ते एडिशनल ऑफेन्स जाता तो. बिसायड्स तुजें रॅश एंड नेग्लिजंट ड्रायविंग सोडून तूं पुलिसाक कळोवना आनी विक्टिमाक असिस्टन्स तुवें दिवना तेज्या खातीर ऑफेन्स हे जाता. आनीक खरेंच MLAचे आमी थँकफूल श्री संकल्प आमोणकराचे की ताणें स्वता ताका चेस करून ताका धरलो. तशेंच एक म्हणजे लोकांक एक सांगपाचें, अशें कितें जाल्लें तेन्ना आमकां लोकांक एक फावट पुलीस त्या टायमाचेर सगळ्याच कडेन आसूं शकना. लोकांक एक रिक्वेस्ट की अशें केन्ना जाता तेन्ना विक्टिमाक मेडिकली जाता तितले तातडीन हें करपाची, ती आमची 108 आपोवपाची किंवा आपली एक व्हेहिकल आसा जाल्यार एक बरें काम अशें मोरल ड्युटी एक सगळ्यांची आसपा जाय की ताका मेडिकल अटेन्शन दिवन आमी जीव साल्वार करपाचो. तशेंच कोण विक्टीम एक्यूज जो कोण पळोवन बी वता जाल्यार ताका आडोवपाक किंवा ताजो नंबर नोट करपाक कितें करपाचें तितलें एक ते नोट करपाचें आनी पुलिसाक सहकार्य करपाचें, जेणे करून कोण तो विक्टीम आसा ताका आमी न्याय दिवपाक शकता आनी ताका एक जस्टीस मेळटलो. आनी आपल्याक कित्याक लागता ह्या असो एक अप्रोच दवरनासतना एक सोशल आपली मोरल ड्युटी म्हणून ते करपाचें.